आज आम्ही ट्रायबल लायव्हलीहूड मायग्रेशन सर्वे ह्या संदर्भात आमकां प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्ली आसा आनी हे प्रेस कॉन्फरन्स आमचे जे डायरेक्टर ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा त्याच्या थ्रू आमचे एक विंग जावन आसा ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट जे आमचे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्सच्या थ्रू कॉन्स्टिट्यूट जाल्लेले आसा आनी हो जो सर्वे जो करपाचो जावन आसा ट्रायबल लायव्हलीहूड मायग्रेशन सर्वे सो ताका आमी विथ द एप्रुवल ऑफ कॅबिनेट दिशा फाउंडेशनाक अपॉइंट केल्लेले आसा कॅबिनेट एप्रुवल आसा आनी तांकां आमी ऑथॉरिटी लेटर बी दिल्लेलें आसा की तेंच्यांनी गांवां वचून सर्वे करचो. आतां सर्वे करपाचो उद्देश एकूच आसा की जे लोकांनी आमकां आज पासून सर्वे कार्य केल्लेलें आसा. लोकांनी आमी सांगें, केपें आनी काणकोणा ह्या 3 तालुक्यांनी 5,581 घरां म्हणजे 22,324 लोकांचे सर्वे जाल्लो आसा. पण अजून आमकां जशें जाय तशें सहकार्य मेळना लोकां कडल्यान. सो आमी फक्त लोकांक ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की आमी दिशा फाउंडेशनाक आमी अपॉइंट केल्लेले आसा आमकां हांगा हें करपाक वो सर्वे करपाक आनी तेंच्यांनी जाता तितलें म्हणजे इन्फॉर्मेशन आहा तेंच्या बाबतींत तेंच्या फॅमिलीच्या बाबतींत तें दिवचें. दुसरो उद्यम जे आज आमी पळयता की लोक आमचे गांवांतल्यान शहरान येता कामाक लागून आनी आमचे विलेजीस थंयच हें जाता म्हणजे तेंचें हें ना. सो ह्या सर्वेंतल्यान आमी एक स्टडी करूंक सोदता की बाबा ते लोक गांवांत येता. आतां एड्युकेशन ओके एक पार्ट जालो पण बाकीचे जे आसा थंय आमी त्या लोकांक आमी थंय स्टडी करून तांकां लायव्हलीहूड तयार करूं शकता काय किंवा तांकां आमी कसल्यो आमच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो स्किमी तेंचे कडेन पावोवंक शकता काय आनी जेणे करून तेंच्यांनी आपलें लायव्हलीहूड त्या गांवांनूच करचें असो एक तातूंतलो उद्देश जावन आसा. आमी मॅक्झिमम आमचो ट्राय जावन आसा की लोकांचे हे आमचे एसटी बांदव जे आसा तांकां पुश आनी पूल तांकां अपलिफ्ट कशें करप ह्या हो सर्वे जावन आसा. आनी ह्या सर्वेच्या नंतर एकदम आमकां कळून येतलें की त्या लोकांचे शॉर्टफॉल्स कितें आसा आनी त्या नंतर आमी त्या लोकां साठी कितें करूं शकता आनी कसल्यो स्किमी किंवा तेंच्या बाबतींत कितें फुडें जे डिसिजन जावंक शकता ते करूं शकता. ट्रायबल म्युजियम बांदता आनी त्या ट्रायबल म्युजियमान आमचे जे आर्टिजन आसा आमचे ट्रेडिशनल म्हणजे आमचे एसटी कम्युनिटीचे जे आर्टिजन्स आसा तेंच्यांनी जी युटेन्सिल्स वगैरे वापरता ते आमकां डिस्प्ले करपाक जाय. सो ती तर आमकां डिस्प्ले करता जाल्यार आमी म्हणटा ती लोकांनी आमकां त्या कडेन आसा जाल्यार आमकां ते डोनेट करची जेणे करून ती युटेन्सिल्स आमी त्या म्युजियमान डिस्प्ले करूं शकता. So far our experience of survey is really very good. People have responded very positively. Only problem we face that many families are out of village for work. So during the entire day, like from 9 to 6 p.m. they are not at home. So in such situation we need to go back again. That's why our team is also working on Sundays to tap these families. But besides this, we haven't faced any other difficulties. So you found any negligence of the people, or people are ignoring you coming in their house because you are the private organization or something like that? Initially we used to face this, but then department has given us authority letter. So we contact the Sarpanch and other Panch members, we explain them, and then these Panch members take us to different various household levels. So that actually ease out this problem. मेन जे मायग्रेशन जाता आमच्या गोंय राज्यान विलेज टू टावन जाता नाजाल्यार विलेज टू सिटी जाता इन टर्म्स ऑफ लायव्हलीहूड ऑपॉर्च्युनिटीज. जो आमी आतां सो फार जो कितें सर्वे केला ताजेर आधारीत जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा तातूंत इतलें समजून येता की खंय ना खंय आमचे कडेन गांवांनी रिसोर्सीस आसा बट त्यो बेटर वेयान कशें युटिलायज करपाचे हाजे जो गायडन्स आसा पळय ते लोकांक तो मेळपाची गरज आसा. सो जो आमकां आतां डेटा मेळटा तो पोस्ट एनालिसीस जे आमचे कडेन एक अभ्यास आसतलो की आमी त्या लोकां खातीर गायडन्स हँड होल्डिंग सपोर्ट नाजाल्यार तांकां लोकल रिसोर्सिसाचे बेस्ड लायव्हलीहूड ऑपॉर्च्युनिटीज कश्यो जनरेट करून दिवपाक पावता ताजो आमचेर मेन फोकस आसा. सो हें आमकां सद्या तरी इतल्या अभ्यासांतल्यान कळिल्लें आसा. एज अ संस्था दिशा फाउंडेशन आमी सुद्दां बरेचशे गांवांनी हाजे PM विश्वकर्माचे एनरोलमेंट केल्लें आसा, अवेरनेस एक्टिविटीज केल्ल्यो आसा थ्रू इन सपोर्ट ऑफ ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आनी डिपार्टमेंट. लोकल लायव्हलीहूड ऑर एज आमी डायींग ट्रेड्स म्हणटा जे आमचे पयलींचे जाणटेले जे कामां करताले ती मुखार कशी व्हरपाक शकता आनी तातूंतल्यान करंट लायव्हलीहूड कशें अपलिफ्ट करूं शकता हाजेर आमचो फोकस डेफिनेटली आसा. ती सर्वे जी करता दिशा फाउंडेशन लोकांच्या घरांनी वचून
आमचे जे आदिवासी बांधव आहात गोंयांत तेंचे कडेन एकूच विनंती करपाक पळयता की तेणी सहकार्य करचें, कित्याक दिशा फावंडेशन हे गव्हर्मेंटान अपॉयंट केल्ली एक टॅक्निकल सपोर्ट एजन्सी आहा आनी त्या खातीर लोकांनी खंयच काय हें करनासतना आपली जी म्हायती आहा ती तांकां दिवची आनी ही गव्हर्मेंटान ही जी म्हायती तेंचे कडेन कलेक्ट करून कळ्ळें एक पॉलिसी डिसिजन जातलें तेजेर किंवा जे कितें आहा तें आउटकम जातलें आनी तेजो फायदो आमच्या आदिवासी भावांकूच मेळटलो आनी जाता तितले लोकांनी भायर सरून हे आमचे लोक जे तांच्या घरा कडेन येता तांकां मोकळ्यापणांनी म्हणजे मनान मोकळ्यापणांनी सहकार्य करचें इतलीच म्हाजी विनंती.